Suriyaveta Kushaka Sotosmaka Ditala Devashi Visvasurunaveta Devashi Visvasurunaveta Tuzo Uswal Moshirkal Tu Viswashi Mulkuroi Tuja ochi dongrachi doin makavataku. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आयज पवित्र सभा आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची सोपटा सर्वांच्या राजाची दोबाजी परब समोर उरता. आयची परब एके भशेन आमकां उगडास करता की ह्या संवसारांत आमी जेजूचे देवाचे आसणे एकामेका सभेन पळोवंक गरजेचें. आनी जें कितें आमी दुसऱ्या सभेक करता तें आमी जेजू सभेक करता. आनी हे पासत आमकां सर्गीचे राज फावो जावंक आमी जेजूक पळोवन दुसऱ्यांची सेवा करूंक आयची परब आमकां आपयता. तर ते भाशेन आमी आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक देवाची कृपा ह्या मिसांत मागुया. आनी जायते फावटी आमी रागान एकामेका सभेन जियेल्या, मोगाच्यो करण्यो करिनासतना रावल्या आनी जायतीं पातकां आमच्या जिवितांत आमी केल्यांत. सगळें आमच्या मनांत हाडून देवाचे बोगसणे मागूंक ल्हानवी खायेन म्हणुया. हांव पातकी सर्पविदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सरून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बागेवन सदांच आंकवार मारये सगल्यांक देवदूतां आनीक भोगता आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. स्वरूप पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत सोम्या काकूत Krista kakutku Krista kakutku Sumya kakutku Sumya kakutku. मोहिमा देवाक उंच सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर पदवीदार देव बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाजता. तुज्या दर वैभव पासत आमी तुका वाकणटा. सुम्या जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्यास्पदा सुम्या देवा देवाचे शिडे तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बाबाच्या उजव्यान बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेक जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थया आमची मागणी आमची ते सवा ह्या मिसांत ह्या वेळार आमी दवरुया. आयच्या मिसार इतेसाव आसा आर्गाचे मिलाग्रीस रॉड्रिगीस आयज आपलो जल्माचो दीस समोर उरता. ह्या आपल्या जिविताच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिता ताचे पासत आमी मागुया. तेच भशेन आयज मागूंक लायला अनुष्का बेक, रामिला बारूस आमची इस्कॉलाची हेड मिस्ट्रेस, लिसा पिंटो, जेनी फेर्नांदीस आनी विनोशका वाज
आयज ह्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणीचो जल्माचो दीस तांच्या जिविताच्या देण्या पासून देवाक आर्गां दिवन मागुया. तेच भशेन मार्ता दोराद आल्मेदा फादर मार्टीन दोरादाची व्हडली भयण कालच्या दिसा वंतरल्या, तिका सासणाचें सूख आमी मागुया. सर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, आमच्या दोयाळ बापा, तुज्या मोगाच्या पुताक सोगटा सर्वांचो राजा तुवें केलोय आनी ताचे वरवीं सगळीं रचनां संपूर्ण एकवटान नवी करूंक तुजी खुशी जाली. देखून पातकाच्या गुलामपणांतली सुटलेली सगळीं रचनां तुजी सेवा चाकरी करूंक आनी निरंतरी तुका वाखाणूंक पाव म्हूण आमी प्रार्थिता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेच्या एकपणान दिशी येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. इजिकेल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचो. सोरेस्वर देव अशें सांगता, हांवूच म्हज्या हिंडाक राखतलो, आख्या हिंडाची सोद करतलो. जोडी मोळी शिपडलेल्या शेळ्यांक सोदतल्या गोड्या भाशेन हांवूय म्हज्या शेळ्यांक सोदून काडटलो. दोरेन आनी दाट काळोखाक लागून जंय जंय त्यो सांडून गेल्यात थंय हांव तांकां सोडयतलो. हांवूच म्हज्या शेळ्यांक चोरयतलो आनी तांकां आडपडश्यो करतलो, असो उलयता तो दोनी सर्वेस्वर. सांडलोल्यांक हांव सोडयतलो, दुखोल्ल्यांचे गाय बांदतलो आनी हुस्कोत जाल्ल्या तिका गोट करतलो. मोठी आनी मजबूत आसा तिकाय राखतलो. हांव तांचो खरो गवळी जातलो आनी तुजे म्हज्या हिंडा असले उलयता तो दोनी सर्वेस्वर. तुजें अशें जातलें, शेळ्यां आनी शेळ्यां मदें, मेंढरां आनी बोकड्यां मदें हांव न्हीद करतलो. देवाचें उतोरें. आमचो सभा, म्हजो गवळी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. परतून म्हळ्यार, म्हजो गवळी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजो गवळी सर्वेस्वर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. पांचवो चोरूंक मेळटा थंय म्हाका दिता आड पडूंक. शितळ व्हांवत्या उदकाची तो म्हाका वाट दाखयता. म्हज्या निर्बळ जिवाक तो नव्यान दिता धीर घोटाय. सपाक, म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. आपल्या नांवा खातीर तो नीर मार्ग चलयता. खालक्या कोणांतूय सांडल्यार कसलो हुस्को ना म्हाका. दांडो आनी कोणकें घेवन म्हजेशी उबो आसाय. म्हाका दीस रात सांबाळटाय, राखण करूंक धीर दिताय. साबाक, म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. म्हजे दुस्मान घुस्पोतात, पळयतात, तोटाक जातात. तांचे मुखार तूं म्हाका जेवण वाडटाय रुचीचें. म्हज्या माथ्यार आंदोना दुमदुमीत तेल वारयलाय. खुशालकायेन मुरगोडटा म्हजो कांसो बोन आनी ओत्ता. साबाक, म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. तुजी काकलूत बोलेपण दर दीस म्हजेर व्हांवता. उचीत बरान देवाच्या म्हज्या तिकान सदां घाल. साबाक, म्हजो गवळी सर्वेस्पर कांयच म्हाका उणें जावंक ना. बागेन पावलून कोरीतकारांक बरयल्लें पयले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, पूण कोरेंच मोन्नाची न्हिदल्यान तांचे प्रोत्तम फळ कशें बापान क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन केला. कित्याक एका मनशा वरवीं मोन आयलां, तशेंच एका मनशा वरवीं मेल्ल्याचें पुनर्जीवनपणूय आयलां. आनी जशी आदां सवें सगळीं मरतात, तशी क्रिस्ता सवें सगळीं पुनर्जीवन जातलीं, पूण सगळीं क्रमा प्रमाणे आपआपल्या जाग्यार. पयलो प्रोत्तम फळ कशें क्रिस्त, मागीर
क्रिस्त येतलो तेन्ना क्रिस्ताची ती सोगली उपरांत सगळ्या पदांचो अधिकाऱ्यांचो आनी पदव्यांचो भस्म करून तो आपले राज देवा बापाचे आधीन करतलो आनी तेन्ना स्वताची संपादनी कित्याक आपल्या सगळे दुस्मानाक पांय तोडाक मस्ती पर्यंत ताणें राजवट चलोवंक जाय भस्म जावपाचो दुस्माना मोदलो निमाणो दुस्मान म्हणल्यार मोन जेन्ना सगल्यो वस्तू ताचे आधीन जातल्यो तेन्ना तोच पूत आपणाचे आधीन सगल्यांक केलें ताचे आधीन आपणाकूच करतलो ते परी देव सोगता सर्वांचेर आपली पूर्ण पदवी चलयतलो देवाचे अवतारे उद्गाराक सगल्यो गिरावया सर्वेस्पराक Sui, sui, Sorvespora, sui, sui, Sorvespora, sui, sui, Sorvespora, sui, sui. सर्वेस्वराच्या नांवान येता तो सोदय आमच्या बापा दाविदाचे राज येता ते सोदय Sorvespora, sui, sui, Sorvespora, sui, sui, Sorvespora, sui, sui, Sorvespora, sui, sui. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो तुमचे सवे आसूं मातेवा परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमिया जेजून आपल्या शिसांक म्हणे जेन्ना मनशाचो पूत सगल्या आपल्या दुतांक घेवन वैभवान येतलो तेन्ना तो आपल्या वैभवाच्या शिवासनार बसतलो आनी ताचे मुखार सगलीं राष्ट्रां जमतलीं आनी जसो गवळी शेळयांक आनी बोकड्यांक कुशीन दवरता तसो तोय तांकां कुशीन कुशीन दवरतलो शेळयांक आपल्या उजव्याक आनी बोकड्यांक आपल्या दाव्याक घालतलो तेन्ना राजा आपल्या उजव्याक आसतल्यांक म्हणटलो म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतलेल्यानो येयात संवसार रचतल्याक तुमचे खातीर तयार केल्ले राज तुमचे दायज करून घेयात कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवण दिलें हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवूंक दिलें हांव वाटसूर कसो आयिल्लो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें हांव विंगडो आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें पिडेंत आसलो तुमी म्हजी खबर मात घेतली बोणकोणींत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली त्या वेळार बरी मनशां असो ताका जाबाब करतली सायबा केन्ना म्हूण आमी तुका भुकेल्लो पळोवन जेवूंक दिलें तानेल्लो पळोवन पिवूंक दिलें केन्ना म्हूण तुका रस्त्यार पळोवन आमगेर बिराड दिलें विंगडो पळोवन तुका न्हेसूंक दिलें आनी तूं पिडेंत वो बोणकोणींत आसतना केन्ना तुका भेट दिवंक गेल्या आनी राजा तांकां जाप दिवन म्हणटलो खरेंच हांव तुमकां सांगता म्हज्या ल्हानांतल्या ल्हान भावा भयणी मदल्या एकल्याक जें कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाकाच केलें मागीर आपल्या दाव्याक आसतल्यांक तो म्हणटलो शिराक पडलेल्यानो सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ले सासणाच्या उज्यान म्हजे सोरशिल्ली कोडसरून वचात कित्याक हांव भुकेल्लो पूण तुमी म्हाका जेवूंक वाडले ना हांव तानेल्लो पूण तुमी म्हाका
पिवूंक दिलें ना. वाटसूर कसो आयिल्लो पूण तुमी म्हाका बिराड दिलें ना. विंगडो जाल्लो पूण तुमी म्हाका न्हेसूंक दिवंक ना. पिडेंत आनी बोणकोणीन पडलेलो पूण तुमी म्हजी खबर घेतली ना. त्या वेळार ही ताका जाबाब करतली, सायबा, केन्ना म्हूण तुका भुकेल्लो तानेल्लो वाटसूर वो विंगडो जाल्लो पिडेंत वो बोणकोणीन पडलेलो पळोवन तुजी साखरी करूंक ना. तेन्ना तो तांकां जाप दिवन म्हणटलो, खरेंच हांव तुमकां सांगतां, ह्या ल्हानांतल्या ल्हाना मदल्या एकल्याकूय जें कितें तुमी करूंक ना तें तुमी म्हाकाय बी करूंक ना. आनी ही सासणाची ख्यास्त भोगूंक बरी मनशां सासणाचें जिवीत भोगूंक वेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाळ बाबांनो आनी भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांतलो देखावो आमकां एके भशेन जोडटेच्या दिसाचो कशें जातलें तें आमकां दिश्टी पडटा. हें फेस्त आमकां पापसाहेब पिव 11वो आनी 1925 ह्या वर्सा सेवाधर्मांत भितर हाडलें आनी तें करूंक आमकां परवानगी दिली. दाखोवंक की जेजू जावन आसा सोबता सर्वांचो राजा. इतिहासान जायते राजा पातशाह येवन गेले, पूण तांचो उगडास फकत पुस्तकांनी वो इतिहासान इतलोच आसा. पूण जेजू पातशाह ताचो उगडास आमी आजून कोत्ता, कित्याक तो आमच्या काळजांत बिराड करता. तो आमचो काळजाचो राजा आनी हे पासत ताचो उगडास केन्नाच सरोन वेचना. सगल्या सोवे आनी अदीक करून ल्हाना सोवे जेजू रायाक पळयोवंक आनी ह्या ल्हानांचो मोग करूंक, काकूट दाखोवंक, दया करूंक आनी तांचे चुरचुरे धरूंक आयची परब आमकां हो महत्वाचो संदेश दिता. आनी आमचे मुखार हे भाशेन आमचें जिवीत फुडें व्हरूंक एक आव्हान, एक चॅलेंज दवरता. आयज ह्या फेस्ता सुमयार आमचो नियाळ फुडें व्हरूंक 2 ल्हान घडण्यो तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. पयली म्हणल्यार मादर तेरेसा, सांत मादर तेरेसा हिच्या जिवितांतली. कोडकारांक ची सेवा चलताली त्या घरांत, आनी एक नॉवीस हाका मोत्तल्या कोडकाराक ताची चवनां धुताली. एक चिमटो घेवन, एक फोर्सेप घेवन ही चवनां धुताली. एक एक किडो ताच्या पांयांचो ती काडटाली. पूण तशें करता आसतना ती आपलें मुखामोळ सारकें पयस रावन तें काडटाली. आनी मादर तेरेसा हें बारीकसाणेन पळयता. मागीर आपूण फुडें येता आनी सिस्टरीक कुशीन दवरता. आपूण बसता. मोगान ह्या मोत्तल्या मनशाचो पांय आपल्या हातांत घेता. आपलें मुखामोळ सारकें लागीं हाडटा आनी मोगान त्या चिमट्यान एक एक किडो काडून दुसऱ्या आयदनांत घालता. आनी हे नॉविसाक ती अशें सांगता, बाय, तूं सारकें समजूंक नाय. हो मनशाचो पांय जावन आसा आमकां जेजूचो पांय, आमच्या सुमयाचो पांय. आनी बरे भशेन आमी मोग जेन्ना ह्या मनशाक दाखयता, हो मोग आमी जेजू सोबे उक्तो करता. आनी हे पासत आमी जेजूक जें हांव कितें कोत्तलो आसलो वो कोत्तली आसली तें असल्या मनशा सोबे आमी करूंक जाय म्हूण ताका शिकयता. दुसरी गजाल आसा एक काणी, लिओ टॉल्स्टॉय हाच्या पुस्तकांतली. काणयेचें नांव
मार्टीन द कॉबलर, मार्टीन मोचे कोत्ता. एक दीस तो सदांच एकलोच रावतालो. अनेक दीस जेजू ताका भेट करूंक येतले म्हूण गमता. दर्शनान एक विजन ताका येता आनी मार्टीन सारको तयारीन रावता. एक जेजूक मोच्यांची पार कोत्ता, बरें जेवण रांदता आनी सगळे तयारीन रावता. जेजूक सोडून त्या दिसा जायतीं जाणां ताच्या घरांत भितर सरता. पयलो येता एकलो मनीस जो इवान कडकडटालो, पांयांक कांय ना. मार्टीन ताका भितर घेता आनी जेजूक आपणें तयार केल्ली ही मोच्यांची पार ताका दिता. तो खुशाल जावन वेता. मागीर एक अस्तरी येता जिका रावपाक आसरो ना आनी सारकी भुकेलोली. मार्टीन ताका आपल्या घरांत येवकार दिता आनी तिचो परामूस करता आनी तिका बरें जेवण दिवन धाडटा. मागीर आनीक एकलो दादलो येता. तो सारको बेसूरवाणो जाल्लो. कोण ताका ना कसो दिसतालो. मार्टीन ताका आपल्या घरांत भितर घेता आनी ताका बसयता, ताका उदक पिवंक दिता आनी ताचे लागीं थोडो वेळ उलयता. तोय वेता. हे भाशेन साबार जाणां थंयसर येतात आनी सगल्यांची मार्टीन बरे भशेन सेवा करून धाडटा. आनी सांज जातच चिंता, जायत घडयेक आज जेजू बिजी उरला आसतलो, फाल्यां तो जेरूल येतलो, न्हिदूंक वेता. आनी तेन्ना ताका दर्शनांत एक आवाज येता, आयज हांव तुमगेर साबार पावटी आयलो आनी सगळे पावटी तुवें म्हजो बरो परामूस केलो. आनी हे भाशेन ताका तो पटोवन दिता की आपूण गरिबां सोवे, गरजेवंतां सोवे, पिडेस्तां सोवे आनी हे भाशेन भायर आयलोल्या सोवे आपलो उपकार आसा. आनी आपणाक हे भाशेन जें कितें कोत्तात तांचे सोवे ते म्हाका पावता. आयची वाचपां आमकां असलोच संदेश दितात. पयलें वाचप एझेकियल प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें. सर्वेस्पर देव एक गवळी कसो आपल्या शेळयांची जतन घेतलो, तांकां हिरवो चरोव दितलो, तांची राखण करतलो. आनी हे भाशेन एझेकियल प्रवाद्या वरवीं हो संदेश आमकां पयले वाचपाक मेळटा. जें कितें एझेकियल प्रवाद्यान हें चित्र आमच्या दोळ्या मुखार दवरलां तें चित्र आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें, गवळ्यांचो गवळी तो. दुसऱ्या वाचपांत बागेवन पावलो कोरिंतकारांक बरोवन आमकां आमची सोडवण कशी जाल्या ताचो आमकां उगडास करता. देवान सगल्यांचेर आपली पूर्ण पदवी चलोवन क्रिस्त राय आपलें राज आपणाकूच देव बापाचे आधीन करतलो हे भाशेन तो आमकां हो संदेश दिता. आनी शुभ वर्तमानान संवसाराच्या शेवटाक जेन्ना क्रिस्त मनसुबीदार कसो, जज कसो येतलो, आमची सगळ्या राष्ट्रांची मनसुबी करूंक, तेन्ना सर्गीच्या राज्यान आमी फावो तसली जावंक कितें म्हत्वाचें तें आमकां सांगता. आमी फावो तसली जाल्यार आमकां सर्गीच्या राज्यांत येवकार आनी नाजाल्यार तो आमकां कुशीन काडटलो. म्हणटच हे भाशेन हें देवाचें उतर आमकां परगट जाला. आयज हें देवाचें उतर आमच्या मनांत आमी घेयत जाल्यार आमच्या जिवितांत जायतें कितें आमच्यांनी शिकूं येता. पयलो संदेश आयज आमकां तो म्हणल्यार क्रिस्ताचें आसणें, प्रेजन्स ऑफ क्रायस्ट. आमी पयले सुवातेर आमच्या जिवितांत वळखून घेवंक शिकूंक जाय. आमच्या जिवितांत क्रिस्त जियेता दर एकल्याच्या जिवितांत, हें आमी वळखूंक एकदम म्हत्वाचें. आनी तें वळखल्या उपरांत आमचें आख्खें जिवीत आमी क्रिस्ताची स्वाधीन करूंक उदार जावंक जाय. जेन्ना आमी तशें करतले तेन्ना दर एका मनशा सोबीन आमी जेजूचें आसणें एके भाशेन पळोवंक पावतले. दुसरे सुवातेर जेजूचें आसणें पवित्र पुस्तकांत आमी बगूंक गरजेचें. आमी पवित्र पुस्तक वाचूंक, ताचेर नियाळ करूंक, पवित्र पुस्तक कितें आमकां शिकयता तें आमी समजून घेवंक आनी त्या प्रमाणे आमचें जिवीत मांडूंक
आमी उदार जावंक जाय. तिसरे सुवातेर जेजूचे आसणे आमी समोरमतां त्या दर एका साक्रामेंतांत आमी पळोवंक जाय. जावं संदान संस्कार ही जेजू आसा. सगळे साक्रामेंत जे आमी समोरमतां जेजू आसा. आनी जेजू आसा देखून आमी खरीच भशेन आमी जेजूचे आसणे बगूंक दर एका साक्रामेंतांत आमी गरजेचे आसा. आनी जेजूचे आसणे आमच्या समुदायांत आसा. आमचे जंय आमी मेळटा थंयसर जेजू आसा. एक व दोग आमी ताच्या नांवान एकठांय जाली थंय आपूण आसतलो जेजूनच सांगलां. म्हणटच हे भशेन जेजूचे आसणे आमचे सोबे आनी हे भशेन दुसऱ्या सुवातांचेर आमी वळखूंक गरजेचे. दुसरे सुवातेर आमी जेजूची सेवा करतली मनशां जावंक गरजेचे. जेजू जावन आसा राजा. जसो तो आसनाचेर बसता तसलो राजा न्हय. जेजू राजा, सेवा चाकरी कोत्ता तसलो राजा. आनी आमी जर ताच्या राजवाड्यांतली वांगडी जाल्यार आमकां दुसरो पर्याय ना. आमी ताचेच भशेन सेवा चाकरी कोत्तात तसली मनशां जावंक जाय. तसली सेवा कोत्तात ती मनशां एकामेकाक समजतात, एकामेकाक बोगसणें दितात, एकामेकाक सगळें काकूट दाखयतात, एकामेका सगळें दोयाळ जातात. आमी जेजू भशेन हें आमच्या जिवितांत करूंक जाय. तिसरे सुवातेर ह्या संवसारांत जियेता आसतना आमकां अधिकार आसा, आमकां पदवी आसा. जंय जंय आमी वावर कोत्ता व ज्या ज्या क्षेत्रांत आमी आसा थंयसर आमकां अधिकार आसा, पदवी आसा. आनी हो अधिकार आनी ही पदवी आमी जेजू क्रिस्ताक परगट करूंक वापरूंक जाय. खंयच्याय सुवाताचेर आसूं आमी क्रिस्तांवां कशीं जेजूक परगडटात तसलीं मनशां जावंक जाय. आमी सरकारी कचेरींत आसूं एक बरें क्रिस्तांव जिवीत आमच्यांनी जीव येता आनी भशेन जेजूक आमच्यांनी परगट करूंक जाता. आमी इस्कॉलांत फुडें शिकयतात तसलीं आमी इस्कॉलांत आमी जेजूचो रुपकार जावन आमच्या आताकाल आसलेल्या भुरग्यांक मोगान शिकोवपाक जाता. खंयच्याय पावंड्यार आमी आसूं तें आमच्यांनी करूं येता. जर आमी घराब्यांत आवय बापूय आमकां अधिकार आसा, आमकां पदवी आसा. हो अधिकार ही पदवी जुलूम करपाक न्हय पूण आमच्या घराब्यांतल्या वांगड्यांक अदीक करून देवान दिल्ल्या भुरग्यांक क्रिस्ती तत्वांनी वयर काडून तांकां बरी दोतोन शिकोवन फुडाराक तीं बरीं मनशां जावन आमी तोकूस घेवन वावरूंक जाय. हे भशेन आमच्यान जेजूक परगट करूंक जाता. आनी निमाणे सुवातेर जेजू क्रिस्ताक मोगाचो राजा म्हूण आमी दर एकल्यान मानून घेवंक जाय. देवाच्या मोगाची आनी थारोवणाची बरी खबर घेवन जेजू ह्या संवसारांत आयलो. आमकां मोगाचो नवो उपदेश दिलो आनी हे भशेन ताणें आमकां जायतें शिकयलें. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. आमी जेजू भशेन एकामेकाचो मोग करूं. हे भशेन आमच्यान हो मोगाच्या राजाक हे भशेन मान आनी ओनोद दिवंक जाता. आयज हे पवित्र मिसांत आमी वांटो घेता आसतना ही सगळी कल्पना आमच्या मनांत दवरुया आनी क्रिस्ताचें राज पयले सुवातेर आमचे सवे अदीक आनी अदीक वाडोवंक आनी ह्या राज्याची आमी अदीक उर्बेवून परगटणारा जावंक देवाची कृपा ह्या मिसांत आमकां सगल्यांक मागुया. उबी रावया. आमचो बावार्थ उच्चारून सगळीं बराबर म्हणुया. सत्मंतान देवा, सोर पदवीदार बापा, स्वर्गारान पृथ्वीच्या रचणार आनी जेजू क्रिस्ता तशें एकल्यास्पदा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोर सांबाळलो. आंकवार मारी ताईं सोलमलो. पोंसपला काल ताणें कोस सोंसले. ताका कुर्सार चडलो. तो मेलो आनी ताका निकिपिलो. तो मेले मोदें देंवलो. तिसरे दिसा मेलेनांतलो शिवन चलो. स्वर्गार चडलो. सोर पदवीदार देव बापाच्या उजव्यान बसलो. तुयदान जिबे आनी मेलल्यांची मनसुवी करूंक येतलो. सत्मांतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकताळ पातकांचें बोगसणें
कुडीचें जिवनपण सस्ताचें जिवीत आमेन. आमची मागणी आमची गरजो देवा बापा मुखार दवरुया. हांव तांचो खरो गवळी जातलो. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी देवाच्या नांवान आनी ताच्या जाग्यार शेळ्यांचे गवळी म्हूण वळखूंक देवाच्याच मना प्रमाणे ताच्या शेळ्यांचो सांबाळ करूं आनी वखदां भायर तांकां बरो चरो दिवंक तांकां पापाचो आदार मागुया. सोर्गींच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. शेळ्या आनी शेळ्यांमध्ये मेंढरां आनी बोकड्यांमध्ये हांव नीट करतलो. राजकारभार चलयतल्यांनी निती स्वताची तागडी आपणाक जाय तशी हालयना जावं, पूण देवान तांच्या हातान दिल्लो कारभार देवाचेच मांडावळे प्रमाणे स्वतान नितीन आनी प्रमाणीकपणान तांणी चलोवंक तांकां बापाची कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. उपरांत सगळ्या पदांचो अधिकाराचो आनी पदव्यांचो भोसम करूंक तो आपले राज देवा बापाचे आधीन करतलो. जेजून जोडलेल्या सैताचेर नदर दवरून आनी ताच्या बोलादीक आदारान आमचे भितर संवसारीक आनी स्वर्गीच्या राजाच्या तत्वां मदीं जातल्या झुजान आमी स्वर्गीच्या राजाची तत्वां सोदून काडूं सदांच उंच दवरूंक आनी सैताचो मुकूट चडूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. म्हज्या बापाचो आशिर्वाद घेतल्यानो याद संवसार रचल्याक तुमचे खातीर तयार केल्ले राज तुमचें दायज करून घेयात. बुकेक तानीक पिडेक विंगलोल्यांक नेणारपणाक एकसुरपणाक निराशेपणाक आनी हेर वायटांक सांपडल्या सवे क्रिस्त रायाच्या दयाल सेवेचे आमी रूपकार जावं आनी अशें सोर वायटाचेर चैतिवून जाल्ल्या जेजूच्या दयाळपणाचो स्वाद ती भोगूंक पावूंक म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे. सर्गीच्या मोगाळ बापा आमी तुज्या भुरग्यांनी येतोडी आमच्यो गरजो ह्या मागण्यांतल्यान तुज्या मुखार दवरल्यात तेतून दोयनाय क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. C15. देवाउतो आमी घेतला ताकाय आमी जबाब दिला. जबाब जावन दी जिविताचो मोगान केल्ले बेटोरेचो बापा तुझे उतोर मानता मोगान तुका जिवीत भोगता. बापा तुझे उतोर मानता
म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागा. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्की पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमच्या दोयाळ बापा, पातकांचे बोगसणे सोडून सगल्या मनशांक तुजे वेंगेत हाडून तुज्याच पुताक ह्या संवसारांत आमची बोली जावन तुवें धाडली. ती बोली आतां आमी तुका भेटयता आनी तोच तुजो पूत समेस्त राष्ट्रांक मोगान आनी शांतीन एकठांव म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवसूया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिनवसून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुवें तुज्या एकलेच पुताक आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताक आनंदाच्या तेलान माखून केलोय सासणाक यादनीक आमचो आनी एकलोच राय सर्व रोचणेचो शांतीची तो निर्मळ बोली. कुर्सार ताणें तुका आपणाचीच भेटवणी केली आनी अशी मनशा कुळाची सोडवण संपादली. सगळे रोचणेक आपल्या अधिकाराकाल हाडून एक सासणीक आनी सार्वीक राज तुजे मोहिमेक ताणें ओपून दिलें. राज स्वताचें आनी जिविताचें, राजनितीचें, मोगाचें आनी शांतीचें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी करता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार बोल्या तुज्या वैभवान. ओम स्वर्गीत गाव, स्वर्गीत गाव, स्वर्गी सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय सोय. ओम स्वर्गीत गाव, स्वर्गीत गाव, स्वर्गी सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगड. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें कांस घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगदाची कांस, नव्या आनी सासणीक पोराराचें रोगड. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गूट तिसरो उद्गार. तुज्या कुर्सार एक पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सुमया. संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मोरण्याचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवसता आनी जेजूची कुड्यान रगत शिवतलें आमी समेजता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा,
सगळे याज्ञिकी वर्ग बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडवी सर्वेस्परा मारता दोरा तुझे चाकुर्नीची काकूत तिका ह्या संवसारांतली कालच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीचेय काकूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्ताची दया कर म्हण आमी मागता अकवार मारिये देवाची माई सांगाती सांजुजे तिचो पती भाग्यवंतोर मुदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तशी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर्व पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणाक आमेन. आमच्या सोडबंडारा जेजूची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेले मागणे धीर घेवन म्हणुया आमचे बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगूस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सुरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशन ओतरेकता तर आमकां तशें उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवडकी पदवी आनीक मोहिमा तुजी सासणाच्या ससनाक सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरबंदुथांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सशी येताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक शांती द्या देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर काकूत कर काकूत कर देवाची शिरी संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर काकूत कर काकूत कर देवाची शिडी संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी आमकां शांती दी ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सगळीं सुभागी सुम्या तुवें मातशें भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली D13. प्रार्थनेया सर्वेस्पर आमच्या बाबा स्वामी जेजू क्रिस्त सोगत्या सर्वांचो राजा म्हूण आमी वळखता आनी ताच्यो आज्ञा पाळूंक आमकां अभिमान भोगता ताच्या दोबाजीक परबे दिसा अमोर जिविताचें जेवण खाण आमी घेतलां तेंच जिवीत सासनीक वैभवान सर्गी ताच्या राज्यांत आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन
देवाचे कृपेन आनी पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे लग्न जावन फुडें सरला लावरा रोहिणी आझावीद ह्या गांवची कोस्ता वाड्यांतली आंकवारदू जुझे आंतोन रुपेर्तीन आनी सिप्रोजा हांची तिच्या न्हवऱ्याचें नांव रेमन कार्दोज आंबेली आसोलना गांवचो आंकवार पूत रोनाल्डो आनी एफी हांचो ही जावन आसा पयलींची हांचे मदें कसलीय आडखळ आसा जाल्यार पवित्र सभेच्या कायद्या प्रमाणे आमकां गमोवंक गरजेचें सर्वेस्को तुमचे सोबी आसूं तुमचेही सवी आसूं आनी सर्व पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यार क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वड उपकार